देशाचे थोर नेते महात्मा गांधी यांची जयंती आसा। तसेच लाल बहादूर शास्त्रीजी आमचे देशाचे आदले प्रधानमंत्री त्यांची बी जयंती। आणि आयच्या दिसाक आमी सदांच राष्ट्रपिता महात्मा गांधी यांका याद करता मुद्दम जावन, कित्याक तेणी देशा लागून आमकां हें जें स्वातंत्र्य आज आमकां मेळ्ळां, जावं देशाक जावं आमच्या गोंयांत सुद्दां आमकां जें स्वातंत्र्य मेळ्ळां तें आज तेंचेच बलिदानान तेणी भरपूर कश्ट घेतले आनी सगळ्यांक एक करपाचें काम तेणी त्या वेळार केलें आनी इंग्रजांक हांगासरल्यान भारताच्यान तेणी हाकलून दिलें। आनी अशेंच करून आमकां सगळे जायते तेजे उपरांत आमचे लाल बहादूर शास्त्री आसा, आमचे आंबेडकर, अशे मोठे मोठे नेत्यांनी आज देश स्वतंत्र करपाक आमकां मदत जाली देश स्वतंत्र करपाक। आज आमी तेजी आठवण करतात। आनी आयचे दिसाक तुमी सगळे हांगासर आयज आमचे मदीं आसात गोंय राज्याचे आदले मुखेलमंत्री आनी आतांचे कृषी मंत्री सर रवी नायक, तशेंच आमचे म्युन्सिपालिटीचे आदले नगराध्यक्ष आनी आतांचे नगरसेवक बाब रितेश नायक, तशेंच नगरसेवक बाब रुपक नायक, ओपन नगराध्यक्ष बाय दीपा कोलवेकर, आमचे कावन्सिलर बाय विद्या पुनाळेकर, सगळे कर्मचारी वर्ग आमचे म्युन्सिपालिटीचे तशेंच वर्कर सगळे आज तुमी हांगा सगळे आयले म्हणून तुमचे सगळ्यांची देव बरें करूं म्हणटा। थँक्यू। आज महात्मा गांधी ही जयंती तसेच लाल बहादूर शास्त्रीची जयंती आसा। आनी आमचे मुखार आमचे जे आमकां जे देशाक ज्यांनी घटना बरयली अशें म्हणजे आंबेडकर हांगा आसून सगळे आमचे कावन्सिलर अध्यक्ष आनी बाकी सगळे कावन्सिलर उपाध्यक्ष आनीक हांगसर आमचे कामकार ही आयचो हो दीस म्हत्वाचो। आयचो दीस हो दीस जो आसा आयज आमकां जेका लागून आयज आमी गुलामीचे मुक्त जाले। जेणे आमकां आमचो देश जो आशिल्लो ब्रिटिशाची गुलामी आशिल्लो, जेणे आमकां देशाक सगळे कडेन उठोवपाचें काम महात्मा गांधी केलें। आनी महात्मा गांधीन सुरवात ही आसा गवलेट टँक बॉम्बेच्यान थंयच्यान सुरू केलें आनी तेजे वेळार सगळ्या आमच्या देशाच्या लोकांनी ताका साथ दिली, कित्याक आमकां ब्रिटिशाची गुलामी आशिल्ली आमी आनी गुलामी आशिल्ले जे अशें आमकां आमच्या लोकांक मार पीट करताले ब्रिटीश, ताका लागून महात्मा गांधीन सगळें हें आंदोलन केलें, देशभर आंदोलन केलें आनी आमकां देशाक ही सुटका आयज आमकां दिसता। म्हणून आयज आमी फुडें गेल्ले आसा, सगळे हितूनी क्षेत्रांक फुडें गेल्ले आसा, उद्योग मळाचे गेल्या फुडें, शिक्षण मळाचे फुडें गेल्ले आसा आनी आयज आमचे भुरगे सगळ्यांक शिकपाक पावले। हे महात्मा गांधी लागून जे महात्मा गांधी आमकां स्वतंत्र दिलें नाल्यार ब्रिटिशा हितून मेळपा नासलें आनी तशेंच ते स्वतंत्र जाले म्हणून आमकां आमचें गोंय स्वतंत्र जालें। जे महात्मा गांधी देश स्वतंत्र केलो तशेंच आमकां हांगसर गोंय ताका लागून गोंय स्वतंत्र जालें। म्हणजे हे सगळे तरेचे महात्मा गांधी लागून सगळे जाल्ले आसा। तशेंच आमचे पयलींचे प्रायम मिनिस्टर जे आसा लाल बहादूर शास्त्री तेजी आयज जयंती आसा। आनीक आमचे आंबेडकर जे आसा आमचो सदांच मार्गदर्शक करता, त्यांनी जी घटना बरयली तेजी फोटो हांगासर आसा आनी सगळे आमी हांगासर हजर रावल्यात की तांकां आमी आमची आर्गां ओंपपाक की तेणी जें देशाक कितें केलां तें आमकां खुबशें आमी तांकां विसरूंक शकना। पूण ताका लागून आयज सगळे तरेचे आमी देशाक हांगाच न्हू गोंयाकच न्हू सगळ्या देशाक आनी परदेशाक सुद्दां महात्मा गांधी जयंती साजरी करता आनी परकी देशांक सुद्दां महात्मा गांधीक जे लोक जे आसा मानतात, फॉरेन कंट्रीनी भायर कंट्रीनी मानतात, देशाक मानतात, सगळे कडेन तेचे महात्मा गांधी लोकांक ही शिकवण दिली आनी लोकशायेची। ताका लागून आमी तेजी सदांच ऋण उरतले आनी हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं।